Come up forward on the stage. I request the organizers, Mr. Bledwin, Mr. Jerry and Mr. Novida to please kindly escort Mrs. Kandolina, Akka Kandu. Kai boren galtai tu Mairanak Randun. So can I see you please kindly come forward here. Magashanu, comedian Selvi Korea. हाचो झोल जाल्लो 14 तारखेर फेब्रुवारीचे 1974 ह्या वर्सा आनी वेळ्ळेच्या तुमच्या गांवान ताणे कोंकणी पासत आनी तियात्रा पासत आपले जायतेच योगदान दिलां. प्रोफेशनल स्टेजीर ते पयलेच फावट कॉमेडियन जॉन डिसिल्वा हाच्या तियात्रान वाट ह्या तियात्रान ते तुमकां माचयेर दिसती पडलेले. पूण जिवितांत ताणे आपले पयलेच पावल कोंकणी माचयेर आपल्या व्हडल्या भावाच्या तियात्रान आनी खेळ तियात्रान बाब साऊथ कोरिया हांच्या तियात्रान आनी खेळ तियात्रान ते तुमकां दिसती पडलेले. जायत्या तियात्रांनी नाचोन ओदीक करून भोव करून 200 मायज विसिडींनी ताणें भुमिका करून आमच्या दर एका गोंयकाराचेर तोंडाचेर ताणें भरपूर हांसो दवरला. ताल्यांचो गणगण जावनी फॉर सोर्गेस मात्योश कोरिया आका कॉमेडियन सेल्वी. रिक्वेस्ट करता फादर वॉरनान शॉल घालूंक सेल्वीचे बायलेचेर that is Mrs. Kandolina Fernandez आणि रिक्वेस्ट करता फादर सांतातोनीन हो मोगाचो गिफ्ट from the United Citizens of Welly or Mrs. Kandolina Fernandezak भेटो मोठ्यान ताल्यो जावनी not only for Kandu but also for comedian Sorges आमचो Selvi. फुडले सुवातेर I would request the company of the sister of Father Neville, Mrs. Myra Martins, to please kindly come up forward. Can I just see you people please putting your hands together for Mrs. Myra Martins. Neville Lutz Sacramento Gracias. Zolzalo 11 तारखेर फेब्रुवारीचे 1964 ह्या वर्सा आणि ताका ताच्या पाद्रीपणाची मागणी फावो जाल्ली on the 30th of April 1991 at your very own church, that is St. Francis Xavier's Church in Welly, by then the Archbishop Emeritus Raul Nicolau Gonsalves. जायत्याच गोंयच्या फिरगोजांनी तेणे वावर केल्ले तशेंच असिस्टंट डायरेक्टर म्हणून जायत्याच आमच्या डायसिसीच्या खात्यांनी ताणें आपले योगदान दिल्लें आसा. आनी कोंकणी मोला पासत ताणें जायतेच तियात्र बरोवन कोरेजमाच्या काळान जायतेच सुपरहिट तियात्र बरे संदेश दिवपी तियात्र आमचे मुखार ताणें सादर केल्ले. ताचो पयलोच तियात्र एक रुखाची 3 फळां जो 12 वर्सांची पिरायेर आसतना 1976 ह्या वर्सा ताणें सादर केल्लो आनी वेलेकार निर्मिती ह्या बॅनरा खाला ताणें जायतेच कोरेजमांतले तियात्र आमचे मुखार सादर केल्ले आनी तियात्रीस म्हणून 40 आनी 5 वर्सां ताचें योगदान वर्तता. रिक्वेस्टिंग फादर वॉरन टू प्लीज कायंडली पुट ऑन द शॉल ऑन मिसेस मायरा जे फादर नेविल ग्रेशियस हाचे वतीन हें शॉल तशेंच मोगाची भेट फादर सांतो आंतोनियो पेरेरा हाच्या हातांतल्यान ती स्वीकारता. ताल्यांचो गणगण जावनी फॉर मिसेस मायरा मार्टिन्स आनी तशेंच फॉर फादर नेविल ग्रेशियस. देव बरें करूंक. तशेंच मोगाच्यानू तिसरे आमचे आयज सत्कार जातले ते व्हरता मायस्ट्रो झुझिनो डिसुजा आनी ताचे नातू मिस्टर सिगवर्ल्ड डिसुजा आमचे मदें हाजीर आसा. रिक्वेस्टिंग मिस्टर सिगवर्ल्ड टू प्लीज कायंडली कम अप फॉरवर्ड. इश्टानो मायस्ट्रो झुझिनो गोंयचे एक फामाद म्युझिशियन ते वर्तवले. ताचो जल्म 1941 ह्या वर्सा गोंयां जाल्लो. ताणें जायत्याच भुरग्यांक आपले कोलये वरवीं ताणें ट्रेन केले आनी ते भुरगे आयज कोंकणी पालकार ते पोरजोळटा. सुमार ताणें 3000हून वदीक खातारांक ताणें आपले संगीत दिले आनी ही वॉज नोन फॉर हिज युनिक ऑर्केस्ट्रेशन अँड म्युजिकल डायरेक्शन. He led his own orchestra, the AVC Pops, which became one of the most respected musical groups in Goa. Throughout his life, he received numerous awards and honors in recognition of his contribution to music and culture. 2017 ह्या वर्सा ताणें ह्या संवसाराक आपले निमणे गुड बाय म्हणून आयचे सर्गींच्या राजान देवा सांगता खुशाल आसा आनी ताचे नातू मिस्टर सिगवर्ल्ड डिसुजा आयज ताचे वतीन हे शॉल आनी हो गिफ्ट स्वीकारता. रिक्वेस्टिंग फादर वॉरन टू प्लीज कायंडली hand over the shawl and Father Santo Antonio to please kindly make sure that you're handing this lovely memento to Mr. Sigwald D'Souza. Talio Zangni for Mr. Sigwald आणि तसेच
सोर्गेस मायस्ट्रो झुझिनो आणि एकदा तुमच्या वेळेच्या 3 महादेत्यांक कॉमेडियन सेल्वी फादर नेवेल आणि मायस्ट्रो झुझिनो हांकां मोठ्यान ताल्यो जावनी. देव बरें करूंक म्हणटा फादरांक. थँक्यू सो